पोलीस स्टेशनाचेर येवपाचें मेन कारण म्हणजे सँड एक्सट्रॅक्शन जे आसा न्ही रेंव बेकायदेशीर काडप हो वेवसाय तेंचो चालूच आसा. कोणाचो? जे हे सँड मायनींग जे सँड एक्सट्रॅक्शनान आसात भितर तेतून चडशे लोक आसात ते परसकड्याचे आसात, अमेऱ्यांतले आसात आनी तोरशेचे. हे व्हडये घेवन रातचे येवन वयर आमच्या एरियेक उगव्याच्या एरियेक तेरेखोल न्हंयतूत येवन रेंव काडून तेंच्यांनी सद्या सगळो विध्वंस केल्लो आसा. विध्वंस अशा खातीर की रेंव काडप चालू आसा आनी ताका लागून आमच्यो धडा ज्यो शेतीच्यो मेन धडा आसा त्यो कोसळत आसा. लोकांचे उपजिविकेचे साधन जे आसा न्ही ते सद्या दिवसेन दिवस नश्ट जायत आसा. हेचेर कितें तरी खंय बंधन हाडूचें ताका लागून आमी आयज सगळे जमून येवन पुलीस स्टेशनाचेर येवन कंप्लेन दिल्या. पुलीस स्टेशनाचेर PIकय दिल्या. त्याच प्रमाणे हे एरियेचो सब डिविजनल पुलीस ऑफिसर आसा राजेश कुमार ताकाय आमी दिल्या. आनी ह्या सद्या ही जी इलिगल एक्टिविटीज चालू आसा रेंव काडपाची तेचेर बंधन हाडूचें. तेचेर तुमी स्ट्रीक एक्शन घेवची. कित्याक स्ट्रीक एक्शनाक एक तर ते हे वेवसाय आसता तो हो रातचो चालू आसता, दिसाचे कांय नासता. थंय दिसाचे सकाळची 5 जाता म्हटल्यार सगळो रेंव डम केल्ली बी आहा ती सगळी क्लियर करून ट्रकान घालून धाडून दिल्ली आसता. आमचो विशय एकच आसा की ही कोर्टाच्या ऑर्डर हेचेर आसा. कोर्टाची ऑर्डर क्लियर आसा, क्रिस्टल क्लियर ऑर्डर म्हणटा तशी कोर्टान दिल्ली आसा की टोटल बॅन जावंक जाय. आनी त्या प्रमाणे गव्हर्मेंटानय ऑर्डर काडलेली आसा की स्पेशली तेरेखोल न्हंयचे जर उलोवंक जालें तेरेखोल न्हंयच्या हेका कोणाकूच परमिशन दिल्लें ना, कोणूच ते ऑथॉरिटीन काडूंक शकना. पण हे बेकायदेशीर हेंचें काडप चालू आसा. आनी ही जी रेंव काडटात रातची ती आमचे एरियेक येवन काडटात उगवेचे आनी अनलोडींग करतात परसकडे येवन अमेऱ्यांत येवन. तशेंच तोरशांचे येतात ते तोरशां वचून अनलोड करतात आनी तेच्या उपरांत मागीर तेंचो डिस्ट्रिब्युशन जे आसा न्ही तेंच्या सकाळीं 5:30 म्हटल्यार थंय कांयच मेळना. आमचे कडक कारवाई जावंक जायी. आमी ऑलरेडी नांवां सुद्दां दिल्लीं आसा. ती नांवां दिल्ल्या त्या प्रमाणे नांवां आसा तेचेर तुमी एक्शन घेवची. स्ट्रेट फॉरवर्ड केस रजिस्टर करची. बरें, हे लेबर जे आसात न्ही ते खंय खंय आसात तेंचेंय आमी आयडेंटिफिकेशन दिल्लें आसा पुलिसान. अमके कडेन हे रावतात. अर्थात रेंव जर काडिनात जाल्यार लेबर कित्याक रावतले हो सारको मेन विशय आसा. बरें, न्हंयत होडयो ज्यो दिसतात रातचे काडटात पण दिसाच्यो होडयो ज्यो थंय न्हंयत दिसतात ह्यो होडयो कसल्यो हे व्हेरीफाय करचे पुलिसांनी आनी त्या प्रमाणे तेचेर एक्शन घेवची. आनी ह्या सद्या आमी संकट म्हणटा आमच्या गांवाचेर येयल्लें आसा. ह्या संकटासून आमकां थोडी तरी रिलीफ दिवची इतकूच आमचें म्हणणें आसा. कोर्टान ऑलरेडी दिल्ली आसा. DGPनय ऑलरेडी स्टँडींग ऑर्डर काडलेली आसा. ज्याच्या एरियेंत रेंवेचो बिझनेस किंवा रेंव सँड एक्सट्रॅक्शन चालू जर मेळत त्या इन्चार्जाचेर आपूण एक्शन घेतलो अशी DGची ऑर्डर आसा, क्लियर ऑर्डर आसा. त्या प्रमाणे ह्या हेचेर जो आमी आतां मांडलेलो आसा डिटेल दिल्ले आसा बरोवन त्या प्रमाणे थंय एक्शन घेवपाची पुलीस तांकांय आमी दीत आसतात. पयलीं जाल्ली 1-2 म्हयन्या पयलीं जाल्ली म्हणजे आमी तेचेर उलोवंक शकना. कित्याक तेंची एक्शन जावपाची आसा जाल्यार तांकां पयलींच कळटा आनी तेच्या उपरांत तो आपलो वेवसाय त्या राती कडेन बंद दवरतात, टोटली बंद दवरतात. आनी हे अशें 2-3 फावटी जाल्लें आसा. सो जेन्ना ऑथॉरिटी रेडी इन्फॉर्मेशन कळटा आनी ते दिसा ते बंद करतात. डायरेक्ट तांकां रेड हँडेड केन्ना मेळना. पयलीं मेळ्ळ्या खूब फावटी. कित्याक हांव स्वता जेन्ना उगवें तामशे मोपाचो सरपंच आसलो तेन्ना हो आमचो डेप्युटी कलेक्टर पेडण्याचो आनी तेणी मागीर कोऑर्डिनेशन करून मायनिंग डिपार्टमेंट आनी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचे आपयल्ल्यो आनी ना म्हटल्यार एकेच राती कडेन 10 वडयो धरलेल्यो.
हो पयलींचो हें आसा एक्शन जावपाक जाय इच्छा शक्ती आसत जाल्यार जाता जायना अशें ना हे इतकेंच म्हाजें व्हिडिओ जे काढलेले असतात बघा केन्नाचे ते आणि केन्ना घडटा हे फक्त 8 दिसांतले धा ते व्हिडिओ आणि हे खूपशे व्हायरल झाले तेचेर ते कारवाई फक्त व्हिडिओ दिसलो आणि हे जालेत का ते कारवाई करतात आयज म्हाका दिसता 2010तल्यान आमी हे रेवीक लागून झगडटा की आमचे ते न्हंय कोसळून वयता तेका लागून इवन आमचे तितले तरी तेंचेर स्टॉप करपाचे उग्यात येवपाचे आयज ते जायना आयज इतले कोर्टाक चालू आसून सुद्दां कोर्टाचो अवमान करतात ते आयज पळय ही यंत्रणा पोस्टल पुलीस तुमी सांगल्या ते प्रमाणे मायनिंग डिपार्टमेंट हिंचेर आयज नियंत्रण ना कित्याक हे कित्याक हे करिनात ते जाल्यार हेच्या मागे अशें दिसता की हेंचोय कितें हात आहा काय कितें आयज पळय आमी ह्या 2 दिसांचीच सांगला 27 आनी 28 तारीख आमी पोस्टल पुलिसाक रातचे फोन केला होडये जेन्ना काडटा आसतना पळयत म्हणून जाल्यार ते सांगतात आपल्यार बोर्ड ना म्हणून कोण सांगता आता पोस्टल पुलिसचे सांगतात बोर्ड ना हे तेंचे आता 2-3 वर्सां जाल्यार आयकूत तेच आहा तुमचेर बोर्ड कित्याक ना आयज तुमची ड्युटी कितें आहा तर ते तुमी वयर येवन 2 व्हिलरीन येवन ते हे करतले 2 व्हिलरीर येवन ते तुमी तांकां धरतल्यात कशे धरतल्यात बरोबर मागीर हे आमी कंप्लेनी कितें दिवप कांयच कळना आयज आमी इतले जमनी वयतात आमचे कबर जाता म्हणून आमी रडटात ते जाल्यार आमकां लागून सरकार हो गव्हर्मेंट आमची शेतां वयतात जाल्यार आमकां कितेंच ते बेनिफीट दिना आनी हे व्हडये कशे चालू जातात आयज इतले आमी कंप्लेनी दिवन तो तेचेर CCTV किंवा ते आपल्या मनशांक हाडून कितें बसयना पुलिसांक हाडून बसोवपाचें तेणे आयज आमी इतले कंप्लेन दिवन आमी दाखोवन दिले तांकां दाखयता सीट मारतकच आमी जेन्ना कंप्लेंट करता पुलीस थिंगा पावच्या पयलीं हे स्टार्ट मारतात आनी वयतात मागीर तांकां कशें कळटा ते आनी येयल्या उपरांत ते सिटी मारतात आनी धांवडायतात तांकां इतलेंच तेंचें काम तेचेर कारवाई कांयच जायना हेका लागून स्ट्रिक्टली कारवाई जावंक जाय म्हणून आयज परतून आमी हे हांकां निवेदन दिल्लें आहा आनी हे आमी हायकोर्टाक बी आतां घालतले आमचें मॅटर चालू आहा